आमकां मातशें आनी इन्सायट दिवपाक आयज आमचे मदें आमचे 3 जाण पंच मेंबर ऑपोजिंग पंच मेंबर आमचे पंचायतीचे सांगोल पंचायतीचे आमचे मुखार आहे. पयलो उलयतलो तुळशीदास नाईक. सगळ्याक देव बरी सांज आवडटा. हांव सगळ्या पयलीं तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमी 4 जाण पंचांनी आनी थोडेशे 4-5 गांवचे फुडारी यूथ तेणी ही चिंगारी इल्लीशी लायट पेटयलेली. आयज ती सगळे जगभर सगळे भारतभर आनी सगळे गोंयभर पावलेली आसा. हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या मदीं आयज उपस्थित आमच्या गांवचे कोर्तालीमचे MLA, तुम्ही सगळे गोंयच्यान येयल्ले आमचे NGO, सगळे गोंयचे बरे मागपी भावा आनी भयणानो, तशेंच आमचे सांकवाळकारांनो, आमी केन्नाच चिंतूना आमचो पिटर बाब, आमचो भाव पंच मेंबर हांव तुळशीदास, आमचो भाव पंच मेंबर मौरिलियो कारवालो, बाय निधी नाईक, मागीर आमचे पावलिना आजादो, आता सगळो गांव आणि सगळे गोंय आमच्या बरोबर येयल्ले आसा. आता भिवपाची गरज. हो सांकवाळचो गांव शांत गांव, पूण ह्या गांवाक रस्त्यार जर कोणे हाडले जाल्यार सांकवाळच्या पंचायतीन हाडले आनी हो पिल्ले हे पिल्ले हाडले. सगळेच पिल्ले सगळेच घाटी हे गांवचे दुस्मन आसनात. लक्षात धरात. आमच्या बरोबर आमचे गोंया भायले आसा ते आमच्या बरोबर आसा आयज. पण थोडे सेंट्रल माइंडेड असता, पयशाचे माइंडेड असता. सगळे आमच्या गोंयांत जर तू पळयत सांकवाळे सगळ्यांनी चड मायग्रंट्स आसा, पण तितून आमचे गांव भाव आसा जेंका ह्या मातयेचो मोग आसा. तसले मनीस आयज आमच्या मदीं हांगा उबे आसा. सांकवाळे जुवारीनगर जर पळयत जाल्यार चडशे थंय मायग्रंट्स आसा. ते आपल्या पोटाक लागून येयल्ले. ते गोंयचे दुस्मान न्हू, पूण कांय हे पिल्ले सारखे जर म्हणत जाल्यार ते गोंयचे आमचे गांवचे दुस्मान आसात. हांगा गांवान कांय वर्सां फाटीं तुमकां याद आसतली गोपाळ पिल्ले म्हणून रावतालो. गोपाळ पिल्ले तो ह्या गांवचो दोस्त आशिल्लो, आमचो सगळ्यांचो बरे मागपी आशिल्लो, ह्या गोंयचे बरे मागपी आशिल्लो. पूण हो जो पिल्ले आसा तो गोंयचे बरे मागपी न्हू, ह्या सांकवाळचे बरे मागपी न्हू. तो एक दिसान लायसन दिता ह्या भुतारीक. एकच दिसान ऑपोजिशन असल्यार सुद्धा तो एक दिसान दिता आनी तो सांगता तुम्ही कोर्टान चलात. आमी कोर्टानूय गेले. पूण आयज हांव एक सांकवाळकारा कडेन मागता, जशे आमचे गोंयचे सगळे हांगा एकठांय जाल्यात, गांव गोंयचे तशे सांकवाळकार आमकां एकठांय जावपाची गरज आसा. ह्या वाड्या वयले जर पळयत जाल्यार आमी जेन्ना जुनान स्टार्ट केले आंदोलन, आयज 6 म्हयने जाले, जाल्यार फकत 2 ते 3 घरां आशिल्ली. आयज म्हाका उमेद दिसता आता फक्त 2-3 घरां सोडली जाल्यार 97% आमच्या बरोबर आसात. हांव तांकां परत एकदा शाबासकी दिता. हांव इल्लेशें भाशण करतलो कित्याक तुमकां फॅक्ट सांगतलो. भाशण म्हणल्यार जालां कितें. हो पळय पिल्ले, पयलीं गोपाल पिल्ले आशिल्लो, तेणे कांयच हांगा पिलां काडूंक ना. पण ह्या पिल्लेन पंचायतीन जो पळय पिल्ले आसा तेणे पिल्ले काडली आनी ती पिलां हे आमच्या गांवांत आसात. तेजे नांव आसा डॅरिक पिल्ले. हो पंच, तेजे नांव आसा गार्बेज नारायण पिल्ले. तेजे दुसऱ्याचे नांव आसा अच्युत पिल्ले. तेजे आतां न्यूच एक जॉईन जाला तांकां रॉकी पिल्ले. तांकां सगळ्यांक पिल्ले केल्याक कित्याक हांकां गोंयचो आनी गांवचो मोग ना. हे पिल्ले करून तांकां लुंगी न्हेसपाक शिकयल्या ह्या पिल्लेन. पण तांकां हांव सांगूंक सोदता आयज गांव एकठांय जाला आनी गांवकारांकूय सांगूंक सोदता आमचे सगळे गोंय आमचे बरोबर आसा. ते आमकां एकूच हे पिल्ले पळय आसा आमकांय लुंगी घालपाक शिकयतले सोदतले. कशें? अरे तो तुळशी मरे, तो पिटर मरे, ते सोकोरीन मरे, ते मारिया मरे, ते निधी मरे, हे पयशाक लागून करता. हेणी पयशे घेतले. आता तांकां कितें जालां, आमच्या सरकारान 7 दिसाचो अल्टिमेटम दिला.
प्रमोद सावंतान आणि आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे तांकां TCP आमचे PDA कडल्यान अल्टिमेटम दिला 7 दिसाचो. कोणाक? PDA सॉरी भुतानीक अल्टिमेटम दिला. तुम्ही 7 दिसां भितर शोकॉज नोटीस सर्व केला आणि 7 दिसांनी आमकां बरो न्यूज येतलो. आता कितें जाला, हे पळय पिल्ले सगळे आसात, तांकां ह्या पिल्लेक जे पयशे दितले तांणी कितें सांगला, तुम्ही तर भितर घुसाक आणि ह्या लोकांक सगळ्याक लुंगी घालात, ना जाल्यार आमचे पयशे घेतलेले ते परत दियात. म्हणून ते आता आमकां लुंगी न्हेसोवपाक येतले. ते सांगतले अरे तो तुळशीदासान 2 लाख घेतले, तुळशीदासान 4 लाख घेतले, हे सांगतले तुमकां आणि सांगले आसतले. पण तुम्ही तांकां लुंगी घालून तुमकां घेऊ नाकात. आम्ही 4 लाखांचो आमकां वालोर ना आणि 4 कोटीचोय आमकां वालोर ना. आमकां वालोर ह्या गांवचो आसा, आमच्या फुडल्या जनरेशनाचो आसा. आम्ही जर हे आंदोलन करतात जाल्यार आमच्या फुडल्या जनरेशना खातीर करतात, हो दोंगर उरचो म्हणून करतात. आणि हांव परत एकदा थोडेशे सांगता आमच्या पंचायती बद्दल. पंचायत हो पिल्ले पळय आसा तो आता देवला, तेका कोण तरी एक वयर बसला आमचो मोविन पिल्ले. ह्या मोविन पिल्लेक सांगला मोविन पिल्लेन या पंचायतीच्या पिल्लेक सांगला तू देव नाल्यार लोक सगळे तुझे चढाई करून येतले, तुका अटॅक करतले. आता एकूच त्यांचा मुद्दो कितें आसा, हे डेरिक पिल्लेक ते डेप्युटी सरपंच पदाचेर बस म्हणला आणि डेरिक पिल्लेचेर गोंयकार आणि गोंयकार तुम्ही झगडा, हांव पिल्ले सायडीर रावन तुमची मजा पळयता, हे इतलेंच सांगला. ही मजा आमी पळोवपाक दिवची न्हू, हेंकां कन्वर्ट करुया. हे पिल्ले पळय लुंगी घातले तांकां पॅन्ट घालुया आणि तांकां सांगुया गोंयकारां बरोबर रावात आणि हे आंदोलनाक आमकां सहभागी जायात आणि आमकां सपोर्ट करात. सगळ्या म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो, हांगा जमलेल्यांक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या ल्हानशा उल्यान तुम्ही आख्खे गोंयचो 40 मतदारसंघांतल्यान येयलात आणि तुमकां एकूच सांगता, हे गोंय आमकां सांबाळपा जाय. हे गोंय आमकां सांबाळपा जाय. कित्याक जशें तुळशीदासान सांगला, हो पिल्ले हो सगळ्यांक आमकां दादागिरी करता, आमकां पंचांक मारता, धमकी दिता. पहिली धमकी तेणे म्हाका दिली आणि ही धमकी तो राग आयज पासून हांव तेजो काडटा. कित्याक हिंगा एक गार्बेज लॉबी चलता आणि एक बिल्डर लॉबी चलता. आणि ज्या दिसान हांव नवो पंच निवडून आयलो, रमाकांत बोरकार जो 30 वर्सां पंच सरपंच आसलो ताका उडयलो, सगळो लोक हुशार जालो की आमी करप्शन इलिगॅलिटी ही गांवांत बंद जाली म्हूण. म्हाका जिखोवन दिलो तेणी, म्हाका दिसलें करप्शन इलिगॅलिटी सगळी खबर जातली, पूण भितर वचून पळयलें जाल्यार तेज्याहून व्हडलो राजा आसा. करप्शनाचो नंबर 1 राजा, इलिगलाचो नंबर 1 राजा. आणि कोण तो? गिरीश पिल्ले. आता पिल्ले आमकां दादागिरी दिवन आमचो आवाज बंद करूं सोदता, पूण तेका सांगता पयलो अटॅक तेणे म्हाका सांगलो, तू गार्बेजीचेर उलयलो जाल्यार तुज्या वाड्यांतलो आपूण गार्बेज काडचो ना. जी बिलां इलिगल घालता पळय हाडला दाखोवपाक, ते बिलांचेर तू ओपोज करचो ना. तू ह्या गांवचे पासत उलोवचो ना, तू आमचे बरा रावतलो. तेका हांवें सांगलें पयल्या दिसा, दुसऱ्या दिसा तेणे म्हाका धाडले मनीस आपल्या पॅनलाक यो म्हूण. हांवें सांगलें आमकां गोंयकारांक निवडून दिलाय, हे गोंयच्या लोकांक बरोबर आमकां रावपा जाय. हांव तुजे बरा येवपाक शकना आणि खऱ्यानूच हांव तुमकां वालोर दिता. हे जे डिसिजन घेयले ते तुमकां लागून आयज ती सायड आख्खी करप्ट इलिगल जाला. आणि ही गार्बेज लॉबी जे इन्वॉल्व आसा तेच सेम मनीस बिल्डर लॉबीक आसा, भुटानीक आसा. सोडून एकलो पंच, बाकी सगळे रुलिंग पंच हे पळय नांव आसा तेंची काडपा जाय जाल्यार काडटा. हे भुटानीक आणि हे गार्बेज लॉबीक इतले करप्शन, इतले इलिगॅलिटी जाता. कोट्यांनी 15 लाखाची बिलां एव्हरी मंथ येतात. म्हाकोडे सगळे रिकॉर्ड आसा, मिनट्स आसा, प्रोसिडिंग्स आसा, फॉर्म 10 आसा, एन्युअल फॉर्म 10 आसा आणि लेटेस्ट गव्हर्नमेंटाचो तांचोच ऑडिट रिपोर्ट आसा. आयज हे पंचायत लोकां लागून चलयनात, इन्कम सायन मारपा त्या टायमार आसनात. जाल्यार हो प्रोजेक्ट हाडला तांची नांव वाचता, तशेंच हे गार्बेज लॉबीक सपोर्ट करता तांची नांव वाचता. पयलें रोहिणी देवेन तोरस्कर सरपंच म्हणटा, पूण रबर स्टॅम्प वुमन रिझर्वेशनाक
चान्स दिला गव्हर्मेंटान हो टर्म पंचायतीचो 5 वर्सां बायलांचो. पूण गिरीश पिल्ले साडी घालता थंय ती आमकां दिसती पडना, कांकणां घालता ती आमकां दिसती पडना आनी सगळे शॉर्ट्स कॉल करता. कित्याक ताका बिल्डर लॉबी हाडपा जाय, कित्याक ताका ही गार्बेज लॉबी चलोवपा जाय आनी गार्बेज लॉबीचे करप्शन जाता ते सोंसपाचें न्हू. बेनी तेरोस्कर जाली रबर स्टॅम्प ती सरपंच म्हणटा पूण ती सरपंच न्हू. गिरीश गोपाल कृष्णा पिल्ले डेप्युटी सरपंच म्हळ्यार महासरपंच. तिसरो संतोष जनार्दन देसाय हो सगळ्यान चड बिल्डर लॉबीक सपोर्ट करता. ताणे एजंट पोसला आनी हो एजंट हांवें तुमकां जायत पाट सांगला सरपंचाचो गो. पूण आयज आनी एक न्यूज आसा. ज्या दिसा ग्रामसभा धांवलो गिरीश पिल्ले त्या दिसा सावन तो एब्सकॉन्डिंग आसा आनी तो रिजायन जाला आनी रिजायन बेश्टो जावना तो. हो लोकांचो प्रोटेस्ट येवपा आसा म्हूण ते कळले आनी आयज तो एब्सकॉन्डिंग आसा पूण येयना पंचायतीन. तेणे व्हडलो एजंट काडला आपल्या फाटी. सरपंचाक गो येता, पंचायत राज एकट्या परमनंट सरपंचाक गोवा अलाउड ना. चवथो डेरिक पीटर जुझे मारिया वालिस एणे प्रोजेक्ट हाडला. हेच वाड्यार हो प्रोजेक्ट येयला. मागीर वालेंतो मिंगेल विक्टर रॉड्रिगीज हो बी सपोर्ट करता गार्बेज लॉबीक तशें बिल्डर लॉबीक भुटानीक. हेणी पास केला हे रेझोल्युशन. जसिया PM कादर मेंबर आनी अनुषा गोविंद लमाणी. आयज आनी एक खुशालकायेची खबर दिता तुमकां हांव. आतां हो गिरीश पिल्ले जावन तेणे एक मिटींग काडला. आतां आमकां प्रश्न पडला हे मिटींगेक चेअर कोण करतलो काय म्हण. कित्याक तो सरपंचा बसू दिना, दादागिरीन ही मिटींग चलयता. हेजेर आसा वेनिसडे 25 आनी ही मिटींग कित्याक आपयला. जाय ती बिलां घातला 50 लाखाची. कोणाची बिलां गार्बेज लॉबी चड बिलां डिटेल मागीर तुमकां दिता प्रेसाक. पूण ही आतां मेंबराची जी बॉडी मिटींग हा घेतलो कोण. सरपंच भिता, पंचाकूय ऑपोजिशनाकूय भिता, लोकांकूय भिता. सो हांव तुमकां सगळ्यांक आव्हान करता 25 तारखेक जे भुटानीक सायन मारलेले, जे गार्बेज लॉबी चलयताय आमचे पंच मेंबर तुळशीदासाचेर अटॅक केल्ले ते सगळे तुमकां दिसती पडटले. आनी तुमी पळयाय 2 वर्सां कशी लुटला ती हेणी. सो इलेक्शन आसतले हांव पिल्लेक सांगूंक सोदता तूं आतां डेरिक वालिसा मुखार काडनाका जाल्यार आनी हे बाकीचे 11 पंच आहाय तेंकाय सांगता 10 पंच आहाय ते म्हाका सोड. इलेक्शन आसतले डेरिक वालिसाचेर मावरेलियो बसतलो. हे 11 पंच जे आसाय तेंकां हांव सांगता तुमकां गोंयचो मोग आसा, भुटानी नाका आनी ही गार्बेज लॉबी बंद करूं जाय जाल्यार इलेक्शन डेरिक वालिस वर्सीस मावरेलियो कारवालो करात. आनी डेप्युटी सरपंच तुमकां तर भुटानी जाय जाल्यार डेरिका हाडाय. गुड इवनिंग एवरीवन. गुड इवनिंग. आयज हांगा आमच्यो आयज पीसफूल रॅली काडलेल्यो तुमी पळयतात. आयज हांगा उपस्थित आमचे MLA, आमचे एक्टिविस्ट, आमचे तशेंच आमचे गोंयचे भाव भयणां तशेंच आमचे सगळे हांगसरले उपस्थित गांवचे लोक येयल्ले आसा. तेंच्यान आयज कितें काय म्हणल्यार आयज आमचे भुतानी प्रोजेक्ट हांगा येता त्या प्रोजेक्टाक विरोध करपाक ते सगळे येयल्ले आसा. हो प्रोजेक्ट फक्त सांकवाळकाराचोच न्हू तर आख्ख्या गोंयचो म्हणून आयज आमच्या गोंयकारांनी सिद्ध करून दाखयला. सगळ्यांनी हांगा उपस्थित रावन मोठे संख्येन येवन तेंच्यांनी आपलो एकवट दाखयला आनी अशेंच तेंच्यांनी सगळ्यांनी ह्या प्रोजेक्टाक फुडें रावूंक जाय आनी ओपोज करून ह्या प्रोजेक्टाक सारको स्क्रॅप करूंक जाय. आनी हांव तशेंच आमच्या सरकारा कडेन मागता की तुमी ह्या प्रोजेक्टाक दखल घेतल्या तशी ह्या प्रोजेक्टाक सारको स्क्रॅप करचो अशें मागता हांव. आनी सगळ्यांचे हांगा येयल्ले उपस्थित भाव भयणांक सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी जिखतले रे जिखतले जिखतले आनी आमकां हो भुतानी प्रोजेक्ट नाका. देव बरें करूं.